येवकार, हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. मडगांव शिक्षका खातीर प्रशिक्षण शिबीर. दक्षिणेंतल्या 39 शिक्षकांचो वांटो. समजावन दिली समाजीक लागणूक. मंत्रिमंडळाची IPHB आनी GEDA भितर नव्या पोस्टांक मान्यताय. बिरेस्तारा मंत्रिमंडळान घेतलो निर्णय. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली म्हायती. आयज कांय कडेन शिरशिरतलो पावस. हवामान खात्याचो येलो अलर्ट. फुडले कांय दीस उरतलो पावस मुक्कामाक. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. फाटलो कितलोसोच तेंप नुस्तेमार खात्या कडेन नोंदणी करिनासतना नुस्तें विकपी एजंटांचेर सरकाराची बडी पडल्या. पयलीं 2 लाख रुपया भरून खात्या कडेन नोंदणी करात, त्या उपरांत धंदो करात अशी ऑर्द नुस्तेमार खात्यान काडल्या. नोंदणी जायसर नुस्त्याचो विक्रो बंद उडयला. हे ऑर्डरी वयल्यान गोंयभरच्या नुस्तेमारी जेटींचेर कोफू सांव सुरू जाला. सरकार नुस्तेकारांक ट्रॉलरा खातीर वा डिझला खातीर सबसिडी दिता, पूण गोंयच्या दर्यांत गरयल्लें नुस्तें गोंयकारांच्या नशिबात पडना. उरफाटें हें नुस्तें शेजारच्या राज्यांनी वता. हे फाटभुंयेर ही ऑर्द येयल्या. गोंयभरच्या जेटींचेर प्रशासनान कुलपां घातल्यात आनी पुलीस बंदोबस्ता सयत नुस्त्यांच्यो गाडयो आडावन दवरल्यात. सगळे जेटीकार आतां बसका घेतले. तांणी ह्या विशयाचेर नुस्तेमार मंडळा कडेन उलोवपाचें थारायलां. जाल्यार बेती जेटीर कांय जाणांनी हाका विरोध केला, जाल्यार कांय नुस्तेकारांनी येवकार दिला. पळयात. 13 वर्सां पयलो एजंटांक आपूण तेणी मिटींग घेयली की 2 लाख करून रेजिस्टर जावचें म्हणून फिशरी. तेन्ना ते आमचे लोडिंग कोत्ताय, ते बोटीचो माल घेताय, ते आमचे सगळे बुटकारूच. तेन्ना बुटकारांनी कितें सांगलेलें की आमी सोसायटी पयशे हारी कोत्ताय आनी आमी वर्साक रेंट म्हणून फिशरीक हारी कोत्ता आमचे सोसायटीचे 23 लाख रुपया. तेन्ना बोटकारांनी तांकां कितें रिक्वेस्ट केलें ते मिटिंगेक की हे पयशे पळय तुमी घेताय 23 लाख रुपया, तितून आमकां आनी पयशे घेयनाका, आमी जाय जाल्यार आमी रेजिस्टर जाताय. पूण तेंचो डिमांड कितें की आमकां 2 लाख रुपया पयशे हारी करून आमचे डायरेक्टर ऑफ फिशरीन तेणी रेजिस्टर जावचे. पूण ते एग्री जावनाय ते 2 लाख रुपया भरपाक. आनी तेवूय जाल्यार आमचे बोटकार आमचे पर्सनल आपापल्याचो व्यू घेवन आपले नुस्तें आपलीच मार्केटाक वता. त्यामुळे दोनूय सायडीक पयशे भरपाक जाय. जरी तर एजंटान आमकां पयशे कलेक्शन करून नाय तर आमकां ते 23 लाख रुपया आमकां कॅपसिटी ना सोसायटीक ते पयशे तांकां दिवपाक. सगळे बेकायदेशीर हेंची हांगासर चलतले. सगळे ही बॉक्सां तेंची ऑफिसां पुलीस कटी हे सगळे बेकायदेशीर. सरकारान पयलीं कितें केलां पळय हे सारकें केलां सरकारान. सगळे हे पयशे कितें हांगासर कितें येताले हे पयशे सगळे कितें हांगा मेळटाले हे सगळे आपल्या बळकांनी घालताले. हेजो काय हिशोब ना, हेचो काय लेन काय खबर नासली. आतां बरें हे सगळें बंद केलें सरकारान. हे सगळे आपले अंडर घेवपाचे सगळे आनी जे कितें हांगासर रेव्हेन्यू जो कितें पयसो येता तो सरकाराक वचलो. आनी तेच सरकारान हो पयसो हे बोटकार जे आमचे सगळे आहा पळय बोटकार भाव बंदले आहा पळय तांकां हे पयसो तांच्या बरेपणान एक म्हणजे भलायकेक वचून पयसो यूज करपाचो. हे सगळे पयशांचो काय हिशोब नासलो. सरकारान केलें तें सारकें केलां. हे आतां कांयच न्हय. आतां ही सुरवात ही सोसायटीन हांगासर दादागिरी चालू केल्ली. सोसायटी हांगासर लोकांक पळय सतायताले, सगळे बोटकारांक सतायताले, तांकां त्रास करताले. थोडे आसले हांगा सोसायटीचे व्हडले भाई म्हणटा ते फाटले 15 वर्सां तेच निवडून येतात. तेंचीच दादागिरी हांगासर. आतां ही सगळी दादागिरी तेंची बंद. वास्को खारीवाड्या वयले जेटीर होच बोवाळ. पुलीस जेटीर आयले आनी गेटीर बॅरिगेटां घालून नुस्त्या ट्रकांची येरादारी बंद उडयली. त्या उपरांत नुस्तेकारांनी बोवाळ घालपाक सुरवात केलें. मागीर नुस्तेमारी खात्याचो अधिकारी सुवातेर पावलो. खारीवाडो जेटीचो अध्यक्ष जुजे फिलिप डिसोजा आनी हेर नुस्तेकारांनी ताजे बरोबर हुज्जत घातली. आमकां खबर नासतना ह्या वास्को फिशिंग जेटीचेर पुलीस आनी फिशरी डिपार्टमेंट येयले आनी आयज बॅरिकेड्स घालून आमच्या नुस्त्याक जे आमी मार्केटान व्हरताले व्हरपाचे आसले ते बंद केले. आयज जशें अशें दाखोवन दिता हो आयज कायदो जसो एक कंट्री अटॅक कोत्ता सकाळी फुडें वचोन डायरेक्ट इन्फॉर्म करनासतना आनी अटॅक करून कंट्री कब्जा कोत्ता ते भाशेन आयज आमची फिशिंग जेटी हे जे फिशिंग जेटी न्हू ही फिशिंग लँडिंग टेम्पररी जेटी हेजेर येवन तेणे अधिकारी आयज घेयला. हांव म्हणटा गव्हर्मेंटान आमकां फावो ते भाशेन फॅसिलिटी दिवपा जाय आनी फॅसिलिटी दिवन प्रॉपर जेटी दिवपा जाय आनी प्रॉपर जेटी दिवन आयज ह्या गव्हर्मेंटांनी कब्जा करून जाताली. एक बोट ती धाकटी जावं व्हडली जावं ती रेजिस्टर फिशरी जालोल्या वय जालो ना रवी जालोल्या
आनी गोवोरमेंट आनी कितें बरें म्हणटा आमकां अरे आमचे नुस्त्याक धाकटे आमी 4 पांटी 5 पांटी टेम्पोन घेता मडगांव वयता त्याचे मडगांव आमकडे पयशे घेता ओराक वतात आनी आयज गोवोरमेंटान हेवूय चिंतला की आमकडच्यानूय पयशे घेवप हे कसली दादागिरी. तेणें पयलीं आमकां कन्सिडरेशनाक घेवंक जाय न्हू एक मिटींग घेवंक जाय आमचे कडेन तेरेफेन सारकें येवन अटॅक केल्ले भाशेन सकाळी फुडें तेणी पुलीस घायले फोन केले आनी आयज नुस्त्यांक सगळे पळय पिड्यार जाता की डायरेक्टरान कितली रिक्वेस्ट केली ती आयकोपाकूच कबूल ना. आतां हें लुकसाण कोण भरतलो गव्हर्मेंटान हेजेर बरें चिंतचें. सारकी फॅसिलिटी ना कांयच हेजेर आमकां मेवना सारकें आनी तितूनच आनी हे वर्सा सिजन अशें स्टार्ट जाला एक सुंगट आमी मारपाक पावना हे फिशींग बोटे हे बोटकार भाव आनी तेजेरूच आमकां ती नेट लायसन्स फिशींग लायसन्स हे सगळे भरपाक लागता टायम टू टायम आमी भरताय जावं फिशींग आयज हो 3रो म्हयनो आमकां बोटी बंद आहे आमचे ना कोण फिशरी डिपार्टमेंट येवन आमकां विचारना बाबा तुमचे प्रॉब्लेम कितें आसा काय ना आनी तेजेर इतले त्रास काडटा आसतना आयज ते हेचो हो इशू हाडला आनी हे सगळे करचे म्हणटा हें भरचें तें भरचें म्हणटा जाल्यार मातशें तरी चिंतप जायना म्हणजे आमी बोटकारान आनी जिवपाचें ना फिशरमॅनान जिवप ना म्हणजे फिशरमॅनान आनी मुखार आनी आमचें लायफ कितें आमी काबारूच तर. साश्टीच्या फामाद कुडबण जेटीचेरय होच बोवाळ हे सगळे कोफुसांव आमच्या खबराकारान समजावन सांगला आयकात. आज तुम्ही पळयतात की जी कुडबाना फिशरीज डिपार्टमेंटाची जेटी आसा ह्या जेटीचेर आज नवो एक वाद निर्माण जाल्ले कडेन आसा आनी हो नवो वाद म्हणले जाल्यार एक फिशरी डिपार्टमेंटान एक ऑर्डर काडले कडेन आसा आनी ह्या ऑर्डरीक सांगले कडेन म्हणले कडेन आसा की जे एजंट नुस्त्या घेतात हेणी 2 लाख रुपया भरपाचे रेजिस्टर जावपाचे आनी मागीर तांकां ते परमिशन दितले हे जे बोटी येता तेंचे कडच्यो नुस्त्या घेवपाक हांगा खंय तरी हे जे फिशरी डिपार्टमेंट जे आसा हेणी ही ऑर्डर काडटरीक ही ऑर्डर कलेक्टराक धाडली एक SP धाडली आनी आज सकाळी जे पुलीस कुंकळे पुलीस स्टेशनाचो PI आसा हो आपले स्टाफाक घेवन हांगा हजर जालो. हांगा मामलेदारूय अपॉयंट केले कडेन आसा. हांगा खंयची गाडी भितर येवपाक या भायर वचपाक दिले कडेन ना. आतां ज्यो गाडी येतात ह्यो प्रायवेट गाडी ज्यो कितें सामान घेवन येतात त्योच गाडी आसात. ज्यो नुस्त्याची गाडी आसात ह्यो सगळ्यो कंप्लीट बंद जाले कडेन आसात. फिशरी मिनिस्टराक फोन आयलो आमकां तुका 2 दीस दिता म्हणून तुमचे उतरां लावन आमकां बंद रावलो नाजाल्यार आमकां पुलीस सीज करतलो आनी तुमचे बंद करतलो तरी असं सांगलं तेका आमी मिनिस्टर CMाक मिटींग आहा तो राव मिटींग जाल म्हणटरी पासून आमी काल कितले रिक्वेस्ट केलो हाजे पासून फिशरीज मिनिस्टराक मातशें 5 मिनटां उलोवपाक दिलें उलोवपाक सो तेन्ना पासून आमी सांगलां तुमी पयलीं पयशे भरात मागीर उलोवपाक आमगे मेन प्रॉब्लम डायरेक्ट ट्रेडर्स आनी फिशरीज डिपार्टमेंटाक डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नाका हो मेन प्रॉब्लम डायरेक्ट ट्रेडर्स पेमेंट करतले आनी ते तांकां रिसीव दिले जाल्यार आमकां मिसयूज जाता हें आमगे मेन कॉज आहा. सो एक सजेशन हाडलें आतां उलयलो हांव सकाळी उलयलो ट्रेडर्स कोण आहाय तेमी तेंगे पेमेंट गव्हर्मेंटाक पयशे जाय पर ट्रेडर 2 लाख कितें सो फेडरेशनाक युनियन आहा तेका दिवचे आनी युनियनान काड पेमेंट फिशरीज करचो आनी एक लिस्ट करचें कोण ट्रेडर्स आहाय ते हे ट्रेडर्सांक रजिस्टर करून. गोवा 365 खातीर बेतीच्यान विलियम रॉड्रिग्स, वास्कोच्यान हिरू महाले आनी कुडबणच्यान रमेश नायक रावत. MOD म्हटल्यार मिनिस्टर ऑफ डिफेन्सान आनीक एक परिपत्रक वास्कोच्या मुरगांव वाठाराक लागू केला जातून 500 मिटरा भितर कसलेंच बांदकाम करपाक मेळचें ना अशें म्हटलां. जाल्यार हें मान्य केलें जाल्यार वास्को मुरगांवा लोकांची उदरगतीक आडमेळी येतली अशें म्हणत आमदार दाजी साळकारान परिपत्रकाक विरोध केला. वास्को बंदर शार आनी मुरगांव तालुका वाठारांनी कसलेच बांदकाम करतले जाल्यार समस्या येतात. पयलींच लोकांक नौदळाची NOC मेळोवपाक कळाव जाता. आतां एका मुखेल मुद्द्याक लागून मुरगांवतल्या संरक्षण आस्थापनांनी आतां संरक्षण मंत्रालयाच्या परिपत्रकाचो उल्लेख करून नव्या बांदकामाच्यो फायली न्हयकारल्यात. 500 मिटर रेडियसांत आसल्यार संरक्षण आस्थापना कडल्यान NOC मेळोवप सक्तीचें आसा. वास्को सेंटर फॉर डिफेन्स एस्टॅब्लिशमेंट सुरू केल्या उपरांत सुरक्षेच्या कारणाक लागून 100 परस चड फायली नौदळान खरसाणेन न्हयकारल्यात. High Court order in February 2019, the MPDA was asked to not to issue any permissions without a NOC from the Navy.
So following this order, all the developers and anybody who undertook development in Vasco applied for permissions to the applied for NOCs to the Navy. Now, as per the High Court order, the Navy is supposed to scrutinize the files under the Aircraft Act 1936. But to our surprise, the files are being scrutinized under the Ministry of Defence guidelines, which have been issued from 2011, then again in 2015, 2017, and so on and so forth. It is our contention that these guidelines do not apply. And if you are going to follow the Aircraft Act, then most of the buildings should be very clear. In fact, in the circulars also it is mentioned that if there is any other act in force, then these guidelines do not apply. It is very clearly mentioned at para 2 of the circular. Still, the Navy is not. Navy is insisting on scrutinizing the files under the MOD guidelines and refusing permissions. To the best of my knowledge, till a month or so back, almost 120 files have been refused in the last 2 years. It's a huge number. And this is not pertaining only to the developers, it is also affecting single family and individual house owners. मुंबई तालुक्यात कितलेशे डिफेन्स लँड जावं नेव्ही लँड There are 13 defense establishments in Goa, out of which legally the MOD guidelines have been notified for only one, which is the Naval Armament Depot located behind the Chikalim Hospital. And if they insist on applying this 500-meter guideline on all the 13 establishments of present in the Mormugao Taluka, an area of approximately 230,000 square meters is affected. 230,000 square meters. We have also filed writ petitions in the High Court, and the government and the local minister is very well aware, and he is taking a keen interest in trying to resolve the issue. असेंब्लींग बसून रेज केलो आणि ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस आमकां एश्युरन्स मेळ्ळा मिनिस्टरांनी सांगला TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणांनी सांगला that we will all get together आणि आमी एक दिल्ली रिप्रेझेंटेशन दिवया टू द डिफेन्स मिनिस्टर आणि तो इश्यू सॉर्ट आउट करूया. कशे तरेन वास्कोकारांक असो त्रास जाता बिकॉज ताणें कितें सांगलां की MOD म्हणून एक गायडलायन केला पयलीं ते अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट सगळ्यांक परमिशन दिताले सो ताजे प्रॉब्लेम कोणाक ना तुमचे कितें रिस्ट्रिक्शन्स आसा ती तुमी करा अंडर एअरक्राफ्ट एक्ट पूण मदींच आतां एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्साचो सर्क्युलर आयला 500 मिटराच्या अंडर म्हणजे पेरिफेरीन खंयचीच कन्स्ट्रक्शन्स करप ना वीच इज व्हेरी रॉंग. तशें पळोवपाक गेल्यार नेव्हीच्या हांगा डिफेन्साच्या खुबशे एस्टॅब्लिशमेंट आसा पुलीस स्टेशना सायडीन एक तांचो एक बंगलो आसा जो भूत बंगला जाला ताच्या 500 स्क्वेअर मिटरा अंडर कांयच करप ना म्हणल्यार फूल एरिया थंयची गेली. हांगा INS गोमंतक आसा ही एरिया गेली थंय वर्णापुरी आसा ती एरिया गेली म्हणून प्रॅक्टिकली वास्कोन मुरगांव तालुक्यान तुका डेव्हलपमेंटूच करपाक मेळना थंय तांचो आर्म डेपो आसा सो प्रॅक्टिकली कोणाकूच अशें आसा की आज आमचो गरीब मनीस आसा नाल्यार एक सामान्य मनीस आसा जो कश्ट करता आनी आपलें घर जावचें जो आतां सद्या भाड्याक रावता आपलें घर जावचें म्हणून तातूंत इन्वेस्ट करता आनी तेन्ना तो नेव्ही कडेन एप्लाय करता परमिशना खातीर आनी तेन्ना ताका ग्रांट जायना. आतां 2-2 वर्सां नेव्ही तांकां तात्काळून दवरल्या म्हणजे ताणें पयशे जागो घेवपाक इन्वेस्ट केले थंय त्रासान पडलो तो हेवटेन घरूय बांदपाक मेळना ताका हेवटेन भाडोय चालू आसा सो सगळ्या सायडीन एक सामान्य मनीस त्रासान पडला आनी ताका भायर काडपा खातीर आमी ऑनरेबल CMान TCP मिनिस्टराक रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमचो ऑनरेबल CM आनी TCP मिनिस्टर हे वयर केंद्रा कडेन उलोवन केंद्रानूय आमचो सरकार आसा तो इश्यू सॉर्ट आउट करता. लास्ट तुमी जे पयला 2015 सर्क्युलर आयिल्लो न्हू पेंजीम मारगांव आनी बांबोलीम दॅट वेर गिवन रिलीफ ते 500 मिटराचे 10 मिटर जाल्ले सो ऑन सेम बेजीस सपोज एक रिप्रेझेंटेशन गेलो फ्रॉम नेव्ही ऑर की फ्रॉम 500 ते 10 मिटराचेर हाडपाचें कोणाक काय त्रास जावपा ना बिकॉज 10 मिटर इज अ स्मॉल बट 500 मिटर्स लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर हे जाता. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. तिनय मतदारसंघातल्या पोटवेंचणुकांनी लोकांनी भाजपाक स्विकारला. आता आमची मोख दक्षिण गोंय येवपी लोकसभेत दक्षिणे जिखतले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विस्वास उक्तायला. जिखून आयिल्ले तिनय मतदारसंघातल्या उमेदवारांचे कौतुक करतना मतदारांचे ताणें उपकार मानलेत. दवर्ली कुट्टाळे निरेश मागुसाचे जिल्लो पंचायत पोट वेंचणुकेत भाजपान बाजी मारली. कुट्टाळेचो आमदार एल्टन वाझाची घरकान अपक्ष उमेदवार पूण तिका भाजपाचो तेंको आशिल्लो. मार्सियाना वाज कुट्टाळेत जैतिवंत थारली. दवर्लेंतल्यान भाजपाचो उमेदवार परेश नायक जाल्यार रेश मागुसांतलो भाजपाच्या संदीप बांदोडकारान घसघशीत मतां घेवन वेंचणुकेत जैत जोडले. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार खूप बऱ्या पद्धतीचे काम करता
आणि निश्चितरित्या ह्या तिनूय मतदारसंघ जे आमी जिखले त्या खातीर हांव लोकांचे खूब खूब आभार मानता आणि ह्या निमित्तान लोकांनी परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचेर आपलो पूर्ण विश्वास हो तेंच्यांनी दवरलेलो आसा त्या खातीर हांव लोकांचे आभार मानता. अशाच पद्दतीत लोकसेवा भारतीय जनता पार्टी कडल्यान आमच्या सरकारा मार्फत सातत्यात इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाची कामां, ह्युमन डेव्हलपमेंटाच्या रिसोर्स डेव्हलप करपाची कामां ही चालू उरतली. आमकां हे डबल इंजिन सरकाराच्या सकयल वेगवेगळी डेव्हलपमेंटाची कामां आनिकूय बी करपाची आसा आणि हेच दाखोवन दिता की येता त्या 2024 आमी सालसेतीत सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात मताधिक्य जे आसा हे भारतीय जनता पार्टीक पडटले आणि आमी साऊथ गोव्याचो सीट, नॉर्थ गोवाचो सीट आमी ऑलवेज जिखता, पण ह्या फावटी साऊथ गोवाचो सीट सुद्दां आमी जिखतले हाची ही सुरवात आसा. तीनय मतदारसंघांनी भाजपाच्या थळाव्या आमदारांनी आपापली प्रतिश्ठा पणाक लायिल्ली. ताका लागून खोशेच्या दुधाक उमाळो येवप स्वाभाविकच. आयकात कांय प्रतिक्रिया प्रदेशाध्यक्षा सयत. गोंयांत काँग्रेस हटाव मोहीम जी सुरू जाली तातूंतल्यान ह्या निवडणुकीक तिनूय मतदारसंघा भितर कुठ्ठाळी मतदारसंघ आसत, रेस मागूस मतदारसंघ आसत किंवा दवर्ली मतदारसंघ तिनूय मतदारसंघा भितर काँग्रेसचें डेपॉझिट जप्त जाल्लें आसा. कारण भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक हें सगळें क्रेडीट वयता, सगळे त्या भागा भितर काम करतात आणि खास करून ही एक परीक्षा आसता. कारण आमदार 6 म्हयने जाले निवडून येतकच तरी पण परत तीच पॉप्युलॅरिटी ही आसा भारतीय जनता पार्टी भितर येतकच तेंचे लोकांनी केल्लें एक्सेप्टन्स हें हातूंतल्यान प्रूव जाता. जे तरेन आमकां तेंच्यांनी बरो कॅन्डिडेट दिलो, आमकां कशें फुडें वचपाचें ती वाट दाखयली, त्या वाटेन आमी फुडें सरले. लोकां कडेन आमी दारांनी परते गेले आनी लोकांनी आमकां एक्सेप्ट केले. जे कोण थोडे पार्टी आसलेल्यो आमच्या ऑपोजिशन तेंच्यांनी एक थंय कम्युनल रंग दिवपाचो ताका प्रश्न हे केलो, ट्राय केली. तशेंच आनी उरलेल्यो ज्यो पार्टी आसलेल्यो तेंच्यांनी भरपूर आवाज केलेलो की ना हे आमी फुडें सक्सेसफूल जावंक शकना. हांव इतलेंच सांगतलो, गेले आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता आसतना की आमचो जो कॅन्डिडेट आहा हो वन सायडेड जिखतलो. आयज रिजल्ट जाल्लो आसा आनी लोकांनी दाखयल्लें आसा की आमी जो निर्णय घेतलेलो फाटल्या 1 म्हयन्या पयलीं तो निर्णय योग्य आसा आनी त्या लोकांनी आमकां एक्सेप्टन्स दिलेलो आसा. ही संद साधून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान काँग्रेसीच्या भारत जोडोचेर तोंडसूक घेतले. काँग्रेसीन केन्ना भारत जोडो केलेच ना. अखंड भारत कोणें दवरला आसत जाल्यार तो खंय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन. आयकात सीएमाक. काँग्रेसीच्याच खुद्द लिडरांनी सांगला की भारत जोडो आंदोलन बंद करून प्रचाराक लाग म्हणून. आता बरोबर आसा, तांकां जेन्ना ते इलेक्शन चालू आसा तेन्ना भारत जोडो करूंक जाय आसता तेन्ना भारत जोडो केलेच ना. खरें म्हणजे 1947 भारत जोडो करून सगळे एकत्र हाडपाक जाय आशिल्लो जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत. ओके, तेन्ना काय काँग्रेसीक ते जमलें ना आनी आतां कसले भारत जोडो करता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन हो अखंड भारत एकत्र दवरपाचें काम हे पयले फावटी नरेंद्र मोदीजीन केलां. त्या खातीर म्हाका दिसता काँग्रेसच्या लिडर बाब सारदीन हेणी सांगला ते बरोबर आसा. तेणी भारत जोडो बीन राहुल गांधीन आनी करूं नाका, बंद कर म्हणून सांग आनी काँग्रेस जोडो जे आहा पळय न्हू तें आंदोलन चालू दवर, जाल्यार उरलेले सगळे काँग्रेस छोडो आंदोलन नेटान आनीक सुरवात जातले. उरलेले कडले लोक सोडून वयतले अशा पद्दतीचे. तेणी ताका रायट एडवायस केला म्हाका दिसता एज अ सिनियर म्हणून. तेणी तेजो एडवायस मानचो आनी तेणी भारत जोडो बंद करून काँग्रेस जोडो सुरू करचो. गोवा 365 खातीर श्यामचारी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान बिरेस्तारा मंत्रिमंडळान घेतलेल्या निर्णयाची माहिती पत्रकारांक दिली. मंत्रिमंडळान IPBH आणि गेडा हातून नवे पोस्ट तयार करपाक मान्यताय दिल्या. तशेंच वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांतल्यान बऱ्याच पोस्ट फेकटोवंक मंजुरी दिल्या. IPHBत नवी पदां आणि अभ्यासक्रम तयार करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिला अशी माहिती प्रमोद सावंतान प्रसार माध्यमांक दिली. गेडा खातीरय नवी पदां मंजूर जाल्यात. तशेंच 300 चौखण मीटर जमीन MRFक हस्तांतरीत करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच मंत्रिमंडळान कारवाय उपरांत जायत्यो मंजुरी दिल्यात. रेडियोलॉजी इन गोवा मेडिकल कॉलेज, ताज्या उपरांत क्रिएशन ऑफ द पोस्ट इन गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. जे गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक पोस्ट जाय आशिल्ले ते सगळे क्रिएट केल्ले आसा. approval regarding the 1-year bond service completion of the allied courses conduct under the institution of the psychiatric and human behavior बांबोली. IPH बीन वेगवेगळे कोर्सेस सुरू करता ताका एप्रुवल दिल्ले आसा. आमचे बरोबर आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाप्पा माविनूय आसा. ताज्या उपरांत एक्स पोस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल फॉर द परचेज ऑफ किट्स. फाटले हेजे जे किट्स घेवपाचे उरलेले पळय न्ही ताका तपश्चर्या एंटरप्रायजीस मारगांव
हांच्या कडल्यान परचेस केले कोविड किट. क्रिएशन ऑफ द पोस्ट इन गॅडा गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी. ताच्या उपरांत it is an ex post facto approval for the allotting the work for the operation and segregation of the document collection of transportation monitoring biomedical waste in Goa Health Monitoring Services in Goa Medical College. Propose transfer of the government land 300 square meter in a Maushi Sattari Panchayat. It is for the MRF facility. Okay. त्याच्या उपरांत approval of the appointment of the Center for the Law for the entrepreneurship of the research in National Academic of the Legal Studies Research NALSAR in a tourism department for the law formation. Okay. त्याच्या उपरांत appointment of the advisor in education, agriculture, tourism for the SDG goals. Okay. बाकीची एक 4-5 डिसिजन सगळी एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल फॉर द एक्सपेंडिचर सँक्शन इन वेरियस डिपार्टमेंट वेगवेगळ्या. इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान आसा, परत हेल्थ डिपार्टमेंटाचे, परत ताच्या उपरांत GADची अशी एक 4-5 एक्स पोस्ट फॅक्टो एक्सपेंडिचर सँक्शन आसा. एक आयज मेजर डिसिजन तीच आशिल्ली क्रिएशन ऑफ द पोस्ट इन गॅडा आनी हातूर आशिल्ली. ताच्या पलीकडे वेगळी काही मेजर डिसिजन नाशिल्ली. बाकीचे एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल आशिल्ले 2-3 एक्स बॅगेज स्कॅनिंग आनी हे. गोवा 365 खातीर अमर चावरिया. राज्य शिक्षण संशोधन प्रशिक्षण परिषद गोवा, शिक्षण विकास महामंडळ आणि शांतीलाल मुठ्ठा फाउंडेशन हांच्या जोड पालवान तालुको पावण्यार शिक्षकां खातीर प्रशिक्षण शिबीर चालू केला. दक्षिणेतले 39 शिक्षकांनी हातून वांटो घेतला. नागरिकांचो सामाजीक जबाबदारीतली बांदिलकाय असो विशय आसतलो. मडगांवच्या शिक्षण विभागात पी शिक्षकां खातीर तालुको पावंड्या वयले प्रशिक्षण सुरू केला. येरादारी पुलीस ASI दामोदर मेस्त्रीन येरादारी सुरक्षेची म्हायती दिली. दक्षिण गोंयच्या सुमार 39 शिक्षकांनी ताका हजेरी लायिल्ली. A lecture cum training session was organized for the PE teachers of government as well as aided high schools. During the training session, the teachers were lectured and trained on the various road safety related aspects related to the students community from the high schools. The teachers were trained and lectured on various road safety aspects of this one, such as safe walking, safe road crossing, safe bus travel, safe cycling. After going back to their schools, these teachers will focus on the students from their respective high schools on these main aspects of road safety as far as students are concerned, so that when the students they will come out in traffic on road, they will behave in a more disciplined way, and it will also help them to live an accident-free life. The teachers were also explained about the various consequences about the excessive speed driving, dangerous overtaking, using of mobile phones while driving, drunken driving, and other causes which are causing the rise of accidents and accident deaths on roads. We must keep in mind that the exceeding speed is one of the main causes for the rise of accidents. Speed thrills, but it kills too. We should ensure that we remain in the permissible speed limits when we are driving or riding. When we violate traffic rules or drives at a speed of 100 km per hour, 110, 120 km per hour, the motor vehicle which we are driving or riding, it turns into a deadly weapon. A weapon that kills others sometimes and sometimes which kills ourselves. So we will ensure that we
do not fall prey to the exceeding speed limits. Let us be within our permissible speed limits so as to be safe while riding or driving. Let us follow proper traffic rules and let us be disciplined to keep our roads accident free and live a healthy life. We are running a program in Goa which is called ECE, that is Enhancing Civic Engagement. So it was realized that the problems of hygiene and sanitation, waste management and traffic awareness and road safety are things which are very important, and that is what we were trying to take to the students. And that is why this program got launched in the middle school from class 5th to 8th. Now in this particular case, now this has been part of the curriculum. Now this being part of the curriculum, this will be taught to the schools, so at least awareness in respect of the children or the students will be there, how to handle things, how to be more aware as far as traffic is concerned, hygiene and sanitation, what all things have to be addressed. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार. 2023 आशिया कपाची येजमानकेचे हक्क पाकिस्तानाक दिल्यात. त्या उपरांत मंगळारा BCCIन स्पश्ट केलें भारतीय पंगड हे सर्ती खातीर शिमे भायर वचचो ना. आता पर्याय एकच उरला, 2023 आशिया कप सर्वमान्य सुवातेर घडोवन हाडप. मंगळारा दुसरे खेपे कार्यकाळ घेवपी BCCIचे सचिव जय शान सांगले, आशिया कप विश्वचषका पयलीं भारतात 50 ओव्हरींनी खेळपाचो. आता हेर कडेन जावचो पडटलो. पाकिस्ताना आड द्विपक्षीय माळ वा शेजारच्या देशाची भोंवडी हे किचकिटीचे प्रस्न. BCCI मुखार वचचे पयलीं सरकाराची मान्यताय जाय. सध्याचो भारतीय प्रशिक्षक राहुल द्रविडाच्या फुडारपणा खाला 2005-06 वर्सा भारत निमणी द्विपक्षीय मालिके खातीर पाकिस्तानाक गेल्लो. पूण 2008 वर्सा भारतान आशिया कपात वांटो घेवपा खातीर पाकिस्तानाक भेट दिली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आयज कांय कडेन पावस शिरशिरतलो. देखून हवामान खात्यान येलो अलर्ट जाहीर केला. फुडले कांय दीस कमी चड पावस पडूं येता. मजगती आयज चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 24 डिग्री सेल्सियस मेरेन उरूं येता, हवामान विभागाचो अदमास. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचे हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365 मोग आसचो.